माझो चेडो तो इतलो फुडें सरला, खूब अभिमान वाटता। ताका डॉक्टरान कंप्लीट बेड रेस्ट दिल्लो आनी सांगलेलें तेजें स्पोर्टिंग करियर सोंपतलें म्हणून। कोण आतां कोणाक कितें इन्सिडंट जाता आनी भितर उरता तो ना, तेणी आपूण एफर्ट्स घेतले, परतून स्टार्ट केले तेणी आपले। धाकटोसो एथलेट्स आयज खूब वयर पावलो आसा आनी आयज फूल गोंयान तेजें नांव जाता। म्हाका दिसता आयज तो जे हेजेर पावला तेका पळोवन आनीक बाकीचे भुरगे प्रोत्साहीत जावन कितें तरी नांव कमयतले। Born in Lamgaon, Bicholi, the youngest among 5 siblings, a humble boy, restless, always eager to prove himself. What sets him apart isn't just his talent, but his journey. सो तो न्हू खूब एफर्ट घेता धांवपा खातीर। पयलीं ताका तितलें आपले कडेन कितें आहा तें खबर नासलें आनी जेन्ना तो हांगा आमच्या गांवांत धांवलो सो ताका कळ्ळें, फर्स्ट येयलो तो तेन्नाच्यान ताका लोकांनी एनकरेज केलें। आमकां खबर पयलीं खबर नासलें घरान, सो मागीर ताका एनकरेज केलें। मागीर तिणें आपूण स्वता एफर्ट्स घेतले आनी मागीर खंय खंय कितें आसता कोणी ताका केन्ना सांगितलं तो आपूण वयतालो आनी तेजे एफर्ट्स खरें सक्सेसफूल जाताले। फर्स्ट सेकंड येतालोच तो, तितले तेणें एफर्ट्स घेतल्या आनी आजुनूय घेता तो। But who is this man? A constable from Lamgaon, a runner who turned his pain into power. His name? Amardeep Popkar. हांव जेन्ना 8th स्टँडर्डाक आसलो, ओके, जेन्ना हांव फर्स्ट टायम आमच्या गांवानूच धांवलेलो आनी तेन्ना हांव सगळ्यांक ल्हान आसलो। फर्स्ट येयलो हांव तेन्ना सगळे हितूंतल्यान। म्हाका सांगलें ना तूं करूं शकना म्हणून खूब जाणांनी, चुकोवन कितें तरी तूं मिस्टेक हें केलां आसतलें म्हणून चिटींग। आनी म्हाका थोड्याच जाणांनी अशें केलें तूं त्या भायर एक बिचोलेन व्हडली जाता रेस, सो तेज्या खातीर तूं धांव आनी थंय प्लेस काड जाल्यार आमी तुका मानता म्हणून। आनी हांव तेन्ना व्हडल्यांच्या हितून कॅटेगरीन मिक्स कॅटेगरीन हांव तेन्ना सेकंड येयलो थंय। सो तेन्ना लोकांच्या नदरेन येयलें की बाबा म्हाजे कडेन ती कॅपेसिटी आसा आनी टॅलंट आसा म्हणून। 12 years back, one mishap, a major setback, and his struggles had multiplied. 2013 सुमार ताका एक नॅशनल लेवलाक वचपाचें येयल्लें, ताका एक चान्स मेळ्ळो धांवपाक थंयसर वचपाक रनिंगेक। पण कितें जालें की तेजे काका येयले नाल काडपाचे आसले, नाल्लाक तो वयर माडार वयर चडलो आनी थंयसर पांय घसरून तो सकयल पडलो म्हणटून तेजे फाटीचे कणो आसा आनी तो मातसो इंजर्ड जालो आनी इंजर्ड जावन ताका डॉक्टरान कंप्लीट बेड रेस्ट दिल्लो आनी सांगलेलें तेजें स्पोर्टिंग करियर सोंपतलें म्हणून। आमी सगळीं शॉकान आसलीं आनी तो सारको शॉकान आसलो की तेजें स्पोर्टिंग करियर सोंपतलें म्हणून। तितूंतल्यान ताणें वयर सरलो तो, सगळें ताणें हार मानूंक ना। मातसो सारको जाल्या उपरांत आपल्या पांयार तो स्वता उबो रावलो। ताका खुबश्या लोकांनी हेल्प केलो, तेज्या घरच्यांनी म्हणा, म्हाज्या घरच्यांनी म्हणा, सगळ्यांनी ताका असो फुडें सरपाक, फाटीचे हेजे तेजे हें करपाक खूब हेल्प केला। तितूंतल्यान तेणी स्वता फायट बॅक केला की आपूण परत ते करियरान वयतलोच म्हणून। तितून तेणी आपलो करियर घडयलो। पुलिसाची ट्रेनिंग दिली ताणें, एग्जाम दिली, तितून तो पास जालो आनी आतां तो पुलिशेन आसा। Step by step, he returned. From local runs to ultra distances, Amardeep pushed beyond every barrier, all on his own. No sponsorship, no special treatment. Yes, he serves in Goa Police. He has represented them too, but never got training leave, never got support. Every diet plan, every pair of shoes, every long run, self-sponsored. हांव वताना म्हाजी स्वताची लीव घालून वता आनी इव्हेंटाक जितलो खर्च येता म्हटल्यार एंट्री करपाक ऑर थंय टेंट ऑर कितें रावपाक सगळो खर्च हो म्हाजो आसता। नेक्स्ट इव्हेंट जर म्हाका आतां प्रिपेर जावपाक जाय आयच्या दिसा जाल्यार म्हाका फूल वर्साचो फूल डायट आनी प्लॅन धरलो न्ही जाल्यार 1.5 लॅक्स जाता, इजी वता। म्हटल्यार एक ते 2 म्हणू शकता तुमी खर्च मदीं वता। तो सोडलो जाल्यार ऑलमोस्ट 50,000 तुका लास्ट 3 म्हयन्यांकूच वयता। And then came his proudest moment, the Bamboo Ultra Marathon, 161 kilometers of punishing terrain. Amardeep not only completed it, he finished third, a podium finish. A police constable from Lamgaon proving that grit runs deeper than privilege. हो इव्हेंट आसता तो बांबू अल्ट्रा मिन्स हो रानान जाता, फूल रानान। ओके, 10 किलोमिटर्साचो रूट आसता तेंचो, 10 किलोमिटर्स। ओके, तो डे टायम जालो 6 जालो काय तुमकां हितून धांवचें पडटा रानान
आनी रान म्हटलें काय प्लेन नासता, मड आसता, चिखल आसता, मदीं झाडां, ह्या सायडीन झाडां, त्या सायडीन म्हटल्यार अशें. आनी रोड सामको नॅरो आसता, मदीं मदीं नॅरो आसता, मदीं मदीं ब्रॉड आसता, मदीं उदक आसता, मदीं चिखल आसता. टार रोड ना. टार रोड फक्त रातची 6 जाली काय फॉरेस्टान रिस्क आसता म्हणून ते भायर काडटा, असो इव्हेंट तो. सो जेन्ना त्रास जाता केन्ना, जेन्ना फूल शुजांनी बीन जेन्ना मड वता, माती वता, तेन्ना खूब त्रास जाता. आनी जशे शूज भिजले आनी जशे तुमचे 50 किलोमिटर 60 किलोमिटर जाले न्ही काय मागीर मातसो त्रास जाता. आनी तेन्ना शूज हे चेंज करचोच पडटा. शूज हे चेंज सामके करचेच पडटा. इवन आफ्टर 70-80 किलोमिटर्स तुमकां फूल कितें घातला, इक्विपमेंट कितें घातला ते चेंज करचें पडटा, फूल चेंज करचें पडटा. ओके. आनी हो इव्हेंट आसता तो मातसो टफ आसता, बिकॉज कितलेशेच फावटी अशें दिसता की पुरो जायना, पांय आनी धांवूं शकना, किंवा अशें मायंडान अशें थॉट्स येता की पुरो रेस आनीक जायना, रेस कंप्लीट जावं शकना, कित्याक टायमा भितर आपूण कंप्लीट, अशें खुबशे अशे थॉट्स येता मनान. अल्ट्रा मॅरेथॉन इज डिफरंट आनी अल्ट्रा मॅरेथॉन डिफरंट. मॅरेथॉन ही स्टार्ट जाता आनी तिका तितलोच पिरियडान सोंपोवपाचो आसता आनी ती सोंपता बीन, बिकॉज तितलो तिजो डिस्टन्स आसता. बट अल्ट्रा मॅरेथॉन तशी नासता. अल्ट्रा मॅरेथॉन सगळें स्टार्ट जाता तुज्या मायंडांतल्यान आनी सोंपता तुज्या पांयांतल्यान, म्हणटा पळय तशी. हांगा लोक खूब खूश आसलो की लोकांनी केन्ना आयकोन नासलें मेन म्हटल्यार की अशें आसलें आसता आनी अशें बीन जावं शकता म्हणून. बट म्हाका खूब बरें दिसलें आनी लोकांचे कमेंट्स बीन आमकां खूब प्रावड फील जाता. आनी आजून मेरेन सुपिरियर कोण आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हटल्यार आमचो सर सपोर्टीव, आमचो ड्युटी मास्टर जावं नाल्यार आमचो PI जावं, आमकां खूब सपोर्ट केलो. म्हाजो चेडो तो इतलो फुडें सरला, खूब अभिमान. तांणी नांव केलें बरें दिसता. मागीर कितें तो खंयच्याच गजालीन फाटी ना. खंयचोय खेळ म्हणटो, मागीर तो रनिंग म्हण, फुटबॉल, क्रिकेट, खंयचो खेळ म्हटल्यार अमरदीप आमचो कितें करता की अमरदीप हो आमच्या गांवच्या खेळान आसात. मात आयज जी अमरदीपान कामगिरी केला तेका पळोवन म्हाका तरी अशें दिसता की हितून तेका पळोवन आमचे बाकीचे भुरगे खंय हेवटेन तेवटेन वचपाक जर तांकां हें मेळटालो जाल्यार तेका पळोवन तरी बऱ्या मार्गाक वयतले. At 30, he is in his prime, but diet, fitness and training often gets compromised. With proper coaching and support, Amardeep can achieve much more, not just for himself, but for Goa and India. मेवला आनी मेवंक ना. मेवला ते कितें लोकांचे ब्लेसिंग मेवता तितले तशें, बट तशें काय आजून मेरेन म्हाका खंयच्यान कितें आजून स्पॉन्सरशीप सपोर्ट असो केन्नाच आजून मेरेन ना. स्पोर्ट्साचे हेच एक हें आसा की आमी एक स्पेसिफीक गेम्स आसा पळय न्ही तांकांच स्पॉन्सरशीप करता, तांकांच मार्केटींग केलें गेलें वता. पण म्हाका दिसता सपोर्ट करूंक जाय, गव्हर्मेंटान थोडे इनिशिएटीव घेवंक जाय. आनी जे एसोसिएशन्स आसा, स्पेशली आमचे एथलेटिक्स एसोसिएशन्स बीन आसा एक्चुअली, तेंच्यांनी खरे इनिशिएटिव्स घेवन स्पॉन्सरशीप मेळोवन दिवपाचें काम करूंक जाय. And he's still running, carrying the hopes of a village, a state, and maybe someday a nation.